मोगाच्या बा बिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज आमी धरतो संभ्रम आचरण करनासांव मरे माई एकूड्यात मे समेत सर्गार गेल्लें फेस्त आमी आचरण करनासांव. तशें आमच्या दिसा स्वतंत्र मेळो दीस आमी आचरण करनासांव. ह्या दोनी संभ्रमा खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया. पयसरेस्परा देवान मरयेके देवर्तें भाग ह्या संवसारां फावो केलें. पाप करनासतना गर्भी संभवचें भाग तिका फावो केलें. सरेस्परा देवान हेच मरयेक विंचून काडलें आपल्या पुताची आवय जावचे आगे. आनी मरयेन आपोणें देवान कळीत केल्या वेळार हांव तुजें चरण दासी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं अशें खालतेपणान देवाचें आपणें स्विकार केल्या वेळार जेजू तुजे थंय येता मनशाचें रूप घेता आनी अशें मरी देवपुताची आवय जावं पावता. मरयेन जेजूचें लालन पोशण केलें. जेजूच्या मिसावां संपूर्ण रितीन तिणें वांटो घेतलो. जेजू कुरिसोन वेतना ताच्या फाटल्यान ती गेली. जेजू कुर्सारोम कळो नासतना कुर्सा पंदा ती उबी रावली. कुर्सारोम कळो नासतना जेजून आपल्या आवयक आमची आवय करून दिला आनी मरयेन आमकां सर्वांक तिचें भुरगें जावन स्विकार केला. जेजू मरून पुनर्जीवन जावन सर्गार चडून गेल्या उपरांत सुरिल्ल्या इगज मातयेंत मरी आपोस्तलांक धैर्य दिता बोड दिता आनी तांकां जेजूचें मिसांव करूंक आदार दिता. अशें मरी ह्या संवसारांत देवाची खुशी कर जेजूच्या मिसावान संपूर्ण रितीन वांटेली जावन हेरांच्या मोगांत आनी सेवेंत ती जियेली. संवसाराचें जिवीत तिचें काबार जातच सरेस्परान तिका कुड्यांत मे समेत सर्गार घेतला. हेंचे सत जवळच्या पापसाहेब पियूस 12व्यान 1950 इसवेंत नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर हें सत प्रगट केलें की मरये कुड्यांत मे समेत सर्गार घेतला म्हणून. त्या दिसतान आमी मरयेचें स्वर्गारोहणाचें फेस्त आचरण करनासांव. तर हें फेस्त आमकां वर्तोस बरवसो दिवन आसा. मरी आमची आवय जावन कुड्यांत मे समेत सर्गार आसा. तर हेंचे भाग हे दीस आमकां मेळटले म्हणल्याक मरयेचें स्वर्गारोहण आमकां बरवसो दिवन आसा. तर मरी आमकां सर्वां राखून आसा. कुड्यांत मे समेत आमी सर्गार येवच्याक ते देखून हेंचे भाग आमी जोडचे खातीर मरये बरी ह्या संवसारांत आमी कालतेपणान जिवंक जाय. देवाच्या खुशे प्रमाणे जिवंक जाय. पवित्रपणान जिवंक जाय. अशें आमी जियेल्यार एक दीस जेजू आमकां खंडीत सर्वांक कुड्यांत मे समेत सर्गार मरये सांगाता आनी सर्गा देवा सांगाता जेवचें भाग फावो करतलो म्हणलो बरवसो हें फेस्त आमकां दिवन आसा. तशेंच आज आमी आमच्या देशा स्वतंत्र मेळो दीस आमी आचरण करनासांव. 17 आनी 9 वर्सां आदी आमचो देश गुलामपणांत आसलो. आमच्या राष्ट्राच्या नायकांनी आनी जायते जाणांनी होराट करून रगत व्हरून आमकां स्वतंत्र जोडून दिला. आज आमी स्वतंत्र भारतांत जियोन आसांव. देवान आमकां व्हरतो विशाल देश दिल्लो आसा. आमच्या राष्ट्रांत जायते धर्म भाशा आनी संस्कृती आचरण करचे लोक सांगाता आमी जियोन आसांव. जायते संपन्मुलां देवान आमकां दिल्लीं आसात. त्या देखून आमच्या राष्ट्राचेर आमी अभिमान दवरया. हो देश आमचो आमी सर भारत मातेची नागरीक म्हणलो मनोभाव आमचे थंय आसा करया. एकूच देशाचे नागरीक जावन भाव भयणी बरी आमी जियोवया. आमचो देश मोगाचो शांतीचो सवस्कायेचो करूंक आमी पेचाडया. आमच्या देशांत कितें पूर हक्क आसा आमी प्रामाणीकपणान जोडया आनी ताचे पयलीं आमच्या देशा खातीर आमी कितें करूंक जाय कसलें कर्तव्य आसा तें आमी प्रामाणीकपणान करया. अशें आमी जियेल्यार आमचो देश मोगाचो शांतीचो आनी अभिवृद्धीचो करूंक आमी शकता. तुमकां सर्वांक मरे मायेचे फेस्ताचे हांव सुभासय पाठयतां. तशेंच स्वतंत्राचे सुभासय हांव तुमकां मागतां.